तोर आयज ये प्रवेट मिसाची भेटींत आमी वांटो घेताना मोगाच्या भाव भिणानू आमी जोण एकल्याक विसारुया आमचो धर्म पोलको धर्म आमचो धर्म भायल्यानच सोडला आनी कोण लागून रावतलो वो आमचो धर्म नेज आनी खरो वो आमच्या जिवितांत पोरगोटुया जेन्ना देवाची सोबी पोरमणी पवित्र पुस्तकाच्या संदेशा पोरमणी पवित्र सभेचे शिकवणीच्या तत्वांनी मुल्या वरवी आम्ही जियेत गाय आम्ही एक दुसऱ्याक देवाची रूस ना तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण हे घेता गाय वो आम्ही आमकां जाय तसले जिवीत आनी मेस सेवा धर्म धर्म आमच्या जिविता भायर आडीचो कसो हे चलचे ना आमी आमकांच फटयतले तर आमच्या जिवितान तशी सुवातय बी राजी जाताना आमचे धीर जाल्ले सोंबोवन आमची तुटलाही नाटी घोट करूंक येता वन्नूक करूंक वन्नूक येता त्या जेसू तो आपणाकूच मोडून आमकां वांटून दिताना आमी घेवन आमी भावार्थाची मनशां जावया भावार्थ न्हू आमच्या उतरांनी पूण भावार्थ उदीक करून आमच्या जिविताचे वेव्हारांत घालून जिवया तर आमी जेन्ना तुमी पळयला हे देवाचे उतर आमी थंय वाचताना आमी पोगी खुर्साची कुरू काडटांव आमच्या कपोलार आमच्या तोंडार आनी मागीर वड्ड्यार आमकां फुगडास साडूया आमचे कितें ओट ताचो हे देवाचे उतर हांव वाचता ते म्हज्या मोनान रिगोंक हांव हे जिरोवन म्हज्या काळजान सायबीण माय भाशेन बाळगून धरूंक आनी हांव उतर म्हज्या तोंडांतल्यान उचारून हांव म्हज्या जिविताचे देखीन दुसऱ्यांक भावार्थ जागोवपी भावार्थ वाडोवपी भावार्थ थिरावपी जावं मोगाच्या भाव भिणानू आमचे दिसपट्टे क्रिस्त जिवीत बरें करुया भागवन बापान बेनेडिक्ट 16 हे वरस भावार्थाचे म्हूण पोरगोटलां आमचो भावार्थ जागूंक वर्सान वर्स भागवन फ्रांसीस शावेराचे नवीन करून 9 दिसांची उत्मीक तयारी करून आमी ताची परब मानयता गोसो सायब म्हणटा तर आमी ताच्या जिविताची देख भागवन फ्रांसिसाचे घेवया भावार्थान सादो आमचो भावार्थ भावार्थ जिवंक व्हडले नाका पूण जे आमी सत मानता ते आमच्या काळजान हाडून आनी काळजान आमी घेवन आसा ते उचारून आनी जिवितान बरें जिवीत जिवंक आनी हे भाशेन आमी ह्या काळोखी समाजान जुंय नाती संबोन सोरीगोती तुटलेल्यो मोडलेल्यो फुटलेल्यो आसा त्यो आमी मजबूत करू त्याच देवाचे बळ आनी काकूत मागून तशेंच हो आमचे सांगाती आसा जेजूक आमच्या सांगाताक घेवंक आनी बेश्टो सांगात न्हय ताच्या शब्दाचो सांगात तो आमचे सांगाती आसा आमकां जागोवंक तो आमकां आसा आमकां बळ आनी शक्ती दिवंक तो आमकां आसा काळजीदार करूंक तो जेजूच्या एकवटान आमी हो वावर आमचे भावार्थाचे जिवीत फूट पडलेले रोसनेन सोंदान हाडून जिवंक वावर उभी रावया प्रितेच्या बाबा भयणीनो आमी सगळी उस्कूत आमी सगळी पातकाचे कारण भरवण जाल्ली हे त्या वक्तार आमची अस्वस्थाय ओळखून पूण आमच्या अस्वस्थायेचेर आमी निराधारी निराशी जावन न्हय देवाच्या आदाराचेर पात येवन ही थोडीशी मागणी आमी दोनया देवाक ताचे काकृतीक उलो मारून उबारुया आमच्या अत्मीक फुडाऱ्यांनी संदन संस्कारा वरवीं आपले परचेक कोऱ्या एकचारान जिवंक शिकयल्यार पुरो म्हूण तांकां देव जाणवाय मागुया आमच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक मेळलेल्या अधिकारान पोरचे मोदे फूट घालूंक न्हय पूण एकचारान जिवूंक आनीक नवो समाज बांदून हाडूंक वावरूंक तांकां आयते मोन आनीक उर्बा मागुया
सृष्टीचेर आपस्वार्थी मनशान आक्रमण केल्ले आमच्या गोयांत जिन्सा बासांनी दिसता। दर एका गोंयकारान आनी गोयांत जियेतल्या नागरिकान असली वाट सोदून दिवंक, सृष्टीचो सांबाळ करूंक आनीक बावार्थान देवाक एकवटून जिवूंक बापाचो आदार तांकां सगळ्यांक मागुया। सर्गीच्या बापा, आमचे गायल्ले सोयन तुझ्या पुता उर्बी वकत लावून तूं पे कळटाय। आमचे तुटलेले धागे, आमचे नाती तूं घोट करून नव सरून दिताय। हे नव सरलेले जिवीत आमी जिवंक ही मागणी तुका उबारल्यान ती दोन स्विकार कर आनी तुज्या पुताचे शक्तीन आनी बोलान आमकां भरून आमी नव्या जिविताची भावार्थाची वाट चलूंक आमकां फावो कर। तुज्याच पुता शेजूचे नावी म्हज्या भाव भयणीनो, मानतात असले जावं म्हूण मागात। हे तुमचे आदरणीय बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या नव्या पवित्र सभेच्या दारात सर्वेश्वर मानून घेऊ। भोवमोगाळ बापा, भाग्यवंत फ्रांसिस शावेराचे समरणा दिसा तुका इवेदीचेर भेटयत हांव। त्या बलिदानान आमच्या सुमिया जेजूचे कोस्ट मरण आमी समरोमता। ताचे बराबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक। त्या सोमिया जेजूचो पाठलाव करून आमचे दिसा दिसाचे जिणेंत ताच्या कोश्टा मोन्नांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मोनान घेवन ताचे सारके जावंक आमकां कृपा दी। क्रिस्ता आमच्या सोमिया बोरवी सर्वेसभोर तुमचे सोबे आसूं। आमचे काल जा उबारुया। सर्वेसपराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेसपरा पवित्र बापा, सुर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सोगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दुरेका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बळान सुफोळ कोत्ताय। तांच्या विस्वाशी मोगाचे तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोबाय कोत्ताय। तुजे सुरवणीचो फळ आमकां लाभच्याक। तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी। देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोशान
आमी तुझी स्तुति गायत हूँ। सगल्या पवित्रपणांची जोर तुझा पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव। जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत। आपले स्कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणे उंबो घेतलो, तुका बिन बसून तो मोडलो, तो आपल्या सुसांग दिलो आनी म्हणले, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नोबान दिन वाचलो, ती आपल्या सुसांग दिली आनी म्हणले, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही भाशा वक्ताची काल्स, नोब्या आनी सस्नीक कोरोवाची हे रोगत, पापकाची भोगसणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोतले, हे म्हज्या उगडासाक कोरात। जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पित हांव। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजतांव, आनी जेजूचे कोण आनी रोगत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव। सर्वेस्वरा आखे प्रथमेचे आमच्या भाग्यवान बापाक, फिलिप मेरी आमच्या घोंगडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनर्जिवनपणांचो बरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेश्तांक तुजे पळसुळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची